आज एक अत्यंत दुर्दैवी गजाल जी घडल्या ती म्हणल्यार काल सगळे राजकीय पक्षांनी आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्ट केलो की कशे बीजेपी ईडीक वापरून टार्गेट करता पॉलिटिकल ऑपोजिशनाक। आनी आज जी निंदनीय गजाल घडली ती म्हणल्यार आज बीजेपी इतले लो लेवलाक पडले की इलेक्शनाक आपूण ते भिल्या आनी आबूज जावन कितें करचें म्हणून तांकां कळना, म्हणून तांच्यांनी 4 वेगवेगळे लिडरांचेर आज ईडीची समन्स इशू केल्या। आनी एक पॅटर्न क्लियर दिसता की हे 4य जे लिडर आसा ते भंडारी कम्युनिटीचे। हातूंतल्यान एक सिद्ध जाता की ईडीन भंडारी समाजाचे बीजेपीन आज ईडीक वापरून भंडारी समाजाचेर डायरेक्ट हल्लो चडयला। आनी सगळ्यात दुर्दैवाची आनी निंदनीय गजाल अशी आसा की बीजेपीन जे आपल्याक भंडारी समाजाचे व्हडले लिडर म्हणपी आसा, 2 मंत्री आसा आनी नॉर्थ गोवाचो MP आसा, तो आज हे गजालीचेर कंप्लिटली सायलंट आसा। हांकां फक्त बीजेपीक समाजाची भंडारी समाजाची याद येता जेन्ना तांकां इलेक्शनां लागीं आसता किंवा तांचे शुपडेर कितें पांय पडटा तेन्ना ते समाज फुडें करता, नाजाल्यार ते आज जी प्रकार तांच्यांनी घडयला की ईडीक वापरून सारको टार्गेट केला समाजाच्या लिडरांक, हाजे आमी निशेध करता। आनी राजकीय पक्षाचे फुडारी म्हणून सुद्दां आनी इंडियाचो एक भाग म्हणून आमी हे गजालीची आनी हे हुकुमशाहीचे विरोधान सामको लढो दितले। म्हाका दिसता आज ही परिस्थिती हांगा घडली आझाद मैदानाचेर। आझाद मैदान आमचे लिडरांनी सांगलेल्या प्रमाणे गोंयचे लिबरेशनाचे सिंबल, हे आझादीचे फ्रिडमाचे सिंबल, आनी हो एक पब्लीक प्लेस जावन आसा जे जाग्यार लोक पिसफूल प्रोटेस्ट करूंक शकता आनी प्रेसा कडेन आपले विचार जे आसा ते मांडूंक शकता। पण आज म्हाका दिसता इतलो दुर्दैवाची गजाल घडली की लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी विरोधी पक्षाचे आमदार इतले जाण हांगा आसतना सुद्दां मामलेदार कसलीच ऑर्डर दाखयनासतना आनी पुलीस भितर आझाद मैदानाचेर येवपाक सुद्दां आडोवपाक लागले। हो म्हाका दिसता फक्त दाखोवन दिता की हे बीजेपी आनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जे परत पिशान काडटा लोकांक, भिवपाची गरज ना म्हणून। म्हाका दिसता मुख्यमंत्री आनी भाजपाकूच भंय पडला, त्या खातीर तांच्यांनी आतां हो मार्ग धरला की आनी ऑपोजिशनाक उलोवपाकूच दिवपाचें ना, प्रेसा कडेन फक्त आपूण दिसपाचें। जशें गोंयान भाजपा भिल्या तशेंच म्हाका दिसता केंद्रान एक जाणटो ताका म्हणूंक शकना, कित्याक तो जाणत आसलेले भशेन वागना, पण ताचें वय जाल्लो आनी भयंकर भिल्लो एक हुकुमशाह बसला आनी ते हुकुमशाहाची जी लफडी इलेक्ट्रॉल बॉन्डाची सुप्रीम कोर्टान भायर काडल्या, कशी ईडीन रेड मारल्या आनी रेड मारतकूच रोकडीच कशी ते कंपनीनी बीजेपीक हजारांनी कोटी रुपया दिल्या, हे सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरींच्यान जेन्ना भायर आयलें तेन्ना म्हाका दिसता तो भयाबीत जावन ताणें अरविंद केजरीवाल जो एक इलेक्टेड मुख्यमंत्री आसा, आम आदमी पार्टीचो लिडर आसा, ताका अरेस्ट केलो हे डायवर्ट करपा खातीर। अशें केन्नाच इतिहासान जमना की 2 मुख्यमंत्री जे इलेक्टेड आसा लोकांच्यान तांकां इलेक्शन कोड चालू आसतना तांकां अरेस्ट केला। इलेक्शन सेंटराचेर लोकसभा इलेक्शन आसतना 1-1.5 म्हयनो उरलेलो आसतना तांकां अरेस्ट करता। आज ही परिस्थितीचेर म्हाका दिसता प्रत्येक देशाच्या मनशांनी खरेंच भिवपाची गरज आसा, कित्याक हो आम आदमी पार्टीचेर किंवा काँग्रेसीचे अकाउंट फ्रीज केल्ल्यान काँग्रेस पार्टीचेर किंवा खंयचेच विरोधी पार्टीचेर हल्लो न्हय, हो देशाचे लोकशायेचेर हल्लो। हे फ्रिडम मेळपाक म्हाका दिसता शेकड्यांनी वर्सां आमचे फ्रिडम फायटर झगडले, कितलेशेच जाणांनी आपले बलिदान दिलें आनी ताजे मागीरूच म्हाका दिसता 1947 आमकां फ्रिडम मेळ्ळा। आज ऑलमोस्ट 80 वर्सां जायत आयलीं आनी हीच परिस्थिती परत येता की एक हुकुमशाह तयार जाला आनी ताका ऑपोजिशन म्हणटा तें नाका, तो 1 नेशन 1 पार्टीचे दिशेन हो देश व्हरपाक पळयता। ताजे आमी निशेध करता आनी ह्यो सगळ्यो पार्ट्यो ज्यो आज एकठांय आयल्या, काँग्रेस, NCP, गोवा फॉरवर्ड, शिवसेना आनी आम आदमी पार्टी, ही खंयच्या स्वार्थाक एकठांय येवंक ना, ही आज लोकशाही राखपाक एकठांय आयल्या। प्रत्येक युवाक आमचो अपील आसा की तुमचे आसपास कितें चल्लां ही परिस्थितीचेर लक्ष दिया, हाजेर विचार करा, सत्य परिस्थिती पळया, एडवर्टायझींग बळी पडनाकात आनी मोठ्या संख्येन भायर सरा आनी हे लोकशाहीक चेर कितें तुमकां निर्णय घेवपाचो आसा तो घेयात।